म्हापशे बाजारांतली रोहिणीची अळमी जांकां टर्मिटोमायसीस म्हणटा आनी ह्या विशयाचेर जवळ जवळ आयज जाली म्हाका 38 वर्सां संशोधन करीत आसल्यार जंगलांनी रानावनांनी भोंवन सगळ्या तरेच्या गवताळ पठारा वेल्यान सड्या वेल्यान भोंवन गोवा युनिवर्सिटीन तर हाजेर हांवें जवळ जवळ 27 वर्सां अभ्यास केल्लो आसा आनी भायर PhDच्या विशयाक लागून म्हाका हाजो 7 वर्सां अभ्यास करचो पडला. तर ह्यो सगळ्यो जाती हांवें गोंयांतल्यो सोदून काडून तांकां नांवां दिल्लीं आसात आनी सगळी ताजी म्हायती आज आमचे कडेन आसा आनी त्या खातीर दर वर्सा मार्केटांतल्यान म्हाका कशाय पद्दतीन ती सॅम्पलां हाडून मागीर ताजी स्टडी आतां घरान हांगा करची पडटा आनी त्या खातीर सगळ्यो सुविधा म्हजे कडेन आसात. मायक्रोस्कोप आनी सगळें म्हजे कडेन साहित्य आसा आनी ताजे वयल्यान म्हाका कळटा हातूंतल्यान खंयची नवी जात म्हणजे ही एक हांवें खूब वर्सां पयलीं सोदून काडिल्ली जात गोमंतकियेन्सीस अशें नांव आसा. ही स्ट्रियाटस ही गोमंतकियेन्सीस म्हणजे ही आज आतां आमकां हांगा दिसता ती हांगा 3-4 जातीचो हो एक मिक्सचर आसा. हें सगळें तें लोकांक कळनात आनी रोहिणी वेले खंयच्या तरी रानान वचून ती बुड्डावन काडून हाडून मिक्स करून वांटे करून विकपाक दवरले.